आईची सुवर्ता दोन कब्रामध्ये पर्जळता. पहिली जेजू विषयांतली कीर्त हेरोद उपरायाच्या कानांत पडता. दुसऱ्यान स्नानिक जुवांच्या मरणाची कबर जेजूक कळीत जाता. पहिली कबर दुसरे कबरेक पूरक जाता आणि दुसरी कबर पहिले कबरेंतले अंत्य सुचयता. हेर उतरांनी सांगचें तर मातेवाचे सुवर्तेंतल्या चौथ्या अध्यायांत जुवांक धरन बंदेंत गलामुळ्ळी कबर आयकल्या उपरांत जेजू गलिलयाक गेलो म्हणलें आमी आयकलां. 17व्या अध्यायांत स्नानीक जुवांच्या मरणा उदेशी जेजू अशें म्हणटलो, पूण हांव तुमकां सांगतां एलिया येदळूच येवन जाला, पूण लोक ताका वळखूंक ना आनी तांणी आपणाक जाय तशें ताका चलयलां. तशेंच मनशा पुता की तांचें तावन सोसूंक मेळटलें. म्हणजे स्नानीक जुवांचें मरण जेजूच्या अंत्याक सुचयता वा पूर्व सुचन म्हणले परी आसा. लेवी शास्त्र पुस्तकांतल्या 18व्या आनी 20व्या अध्यायांतलीं उतरां भोव स्पश्ट तरान अशें सांगतात, तुवें तुज्या बाबाचे बायलेचें विणगेपण उगडचें न्हय, कित्याक तें तुज्या बाबाचें विणगेपण. जो आपल्या बाबाचे बायलेक आपली बायल करून घेता तो व्यभिचार करता. ताणें आपल्या बाबाचें विणगेपण उगडलां आनी ती निसंतान जावन मरतली. स्नानीक जुवावन हेंच दाखोवन दिवन जीव दिवचो पडलो. देवाच्या उतरा खातीर देवाचो प्रावादी आपलो जीवच दिता. जेजूच्या कश्ट मरणाक प्रस्तावन जाता.